लावली. मॅडम तुम्ही सगळेजण आयच्या मुळात पयल्या सगळ्यांचे बरें उरता. The theme of this year is to take a plant, plant it and treat it like your mother. To ensure that you take care of it, love it and make sure that it has a very healthy growth. To keep this in mind, we have dedicated party workers with us today. आणि प्रत्येक जणाची जबाबदारी जावन आसा एक सॅपलिंग घेवचें आनी आपल्या घरात लावचें. थ्रू दीस वी विल ट्राय टू प्लांट एज मेनी ट्रीज एज पॉसिबल. बाब सुशांतान सांगला तशें 800 ते 1000 भर आमचे कडेन झाडां आसा. कोणाक गरज आसा जाल्यार तेंच्यांनी आमगेर येवन ती झाडां व्हरच्यो आनी ती झाडां मातशें लावच्यो. खूब जाण येतात व्हरतात पूण कांय कारणाक थोडे जाण ते लावपाक शकना आनी ती तेजे केअर आनी अपकीप करपा खातीर पावना. So it is my humble request during this time we have a good amount of rainfall in the state of Goa. And हांव विनंती करता प्रत्येक फक्त म्हापशा मतदारसंघा भितर न्हू but all over Goa is a very beautiful state with a lot of greenery. Let us keep up the tree plantation drive that we've been doing for the last 5 years of my tenure. आणि हाजे पयलीं इतलीं वर्सां आमी करीत आयिल्ले आसा. Let us keep this in the true spirit of being one with nature and let us ensure that we plant as many trees as possible during this year. आणि झाडे जगवा, झाडे लावा तितकेच महत्त्वाचे आसा. आज सुंदरसा प्रकल्प घेतलेला आसा. सगळ्यांना खबर आसा पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्यानी सांगितले एक पेड़ वहाँ पे नाही. ही धरती माता आसा तिची जशी आम्ही आईची आमची काळजी घेता तशी या मातीची काळजी घेणं महत्त्वाची आसा. आणि प्रत्येकाने पुढे सरून एक झाड वृक्ष लावणं इतकेच महत्त्वाचे असं जेणेकरून आमच्या पर्यावरणाची रक्षा जातली. आयच्या ह्या कार्यक्रमात आमचे डेप्युटी स्पीकर आमचे आमदार यांच्यानी जे पद्धतीने आज ट्री प्लांटेशनचा कार्यक्रम आणि सॅपलिंग डिस्ट्रीब्युशनचा कार्यक्रम घडवून आणलेला असा. ज्या खातीर आमचो वाईस चेअरपर्सन आसा एक्स चेअरपर्सन इज ऑल्सो देअर आणि सगळे माझे हांगासर कार्यक्रम आसा बीजेपीचे आणि आमचे हांगासर आसतले सगळे म्हणजे भावांनो प्रत्येकाने विनंती आसा प्रत्येकाने झाड लावप इतकेच महत्त्वाचे आसा. पर्यावरणाचे रक्षक आनी आमचे आर्थिक जबाबदारी जावन आसा. आमी झाडे जगोवन महत्वाच्या पर्यावरणाच्या रक्षणा खातीर आमचो हातभार लायतले आणि सुंदरसो कार्यक्रम घडोवन हाडल्या बद्दल सगळ्यांचे धन्यवाद. सगळ्यांक हांगासर उपस्थिती लायल्या बद्दल